तुमकां सगळ्यांक हांगा मोठे संख्येन पळोवन खूब मनान आमी इमोशनल जाली, कारण जो आमचो प्रयत्न आसलेलो, जो रामाचो प्रयत्न आसलेलो, आमकां खंय तरी एक नवो उजवाड दिसलो। तुमकां सांगपाक सोदता हांव, डे वनाक जेन्ना रामा काणकोणकार हांगा येवन बसलो, तेज्या बरोबर एकटो आनीक मनीस येवन बसलो आनी हांव शोवाक गेल्ले कांडोली। हांवें रामाचें पळयलें जे कितें आसा मागणी, 10 डिमांड कितें आसा, तेतून भितर रामाचो स्वार्थ कांय नासलो किंवा रामा बद्दल कांयच नासलें। हे जे असले ते आमचे खातीर असले, जे गोंयकारा खातीर असले। आनी हांव येयले, हांव त्या शोवाक साकून हांगा रातचे 11:30 येवन हांव रामा बरोबर त्या उगड्या स्टेजीर बसले, रातभर बसले। पावस पडटालो, जळारां पडटाली, पूण आमी रावली। दुसऱ्या दिसाक फूल डे काडलो। तिसऱ्या दिसाक तुम्ही पळयलें आसतलें कसलो घोग्यांनी पावस झडलो, आमचे कपडे सगळे भिजले, म्हाजो तरी ड्रेसूय पिल्लो, म्हाका घर वचपाक पडलें। हांव उठपाचें नासलें, हांवें सांगलेलें की हांव रामा रावता। रामा सांगता नाका गो बाय, तूं बायल मनीस, आमीच हांगा सेफ ना, तूं जाणा गोंयान कितें घडटा। हांवें म्हणलें ना रामा, जेन्ना तूं गोंयकार गोंया खातीर जर रावता, हांव कित्याक रे फाटी, हांव कित्याक फाटी रावूं। म्हणून हांव फुडें गेलें आनी रामा बरोबर रावलें। आयज आमचो 9वो दीस। तुम्ही पळयलें आसतलें दुसऱ्या दिसाक आमचो माटो कसो काडून व्हेलो तो। मामलेदारान पुलिसाक लावून आमचो माटो काडून व्हेलो, जे आमचे छत काडून व्हेले। आमकां अशे परिस्थिती सोडले, यांचे कांय पडूनच गेले ना, म्हणजे हे गोंयकार न्हू, हे घाटी समजले। आनी आतां यांच्यानी पळय माटो घातला, काजार हा काय लग्न हा, इन्व्हिटेशन ना त्यांचे कडेन, कांयच ना। आता एकदा व्हडलो माटो घातला म्हणजे आम्ही मागल्यार आमकां दिवप ना परमिशना। हो तुमचो रे, हो तुमचो बापायचो आझाद मैदान, हो आमचो अरे वयता थंय तुमची गुंडागिरी, दादागिरी मरे। आझाद मैदान सुद्धा तुम्ही सोडलो ना, आम्ही तुझ्या घरांनी आयिल्ली परमिशन मागपाक। हे सामकें कितें रे, केन्ना व्हडलो हांगासरल्यान हांगा लायला माटो। पयलीं आमच्या हिंदू धर्मान मागीर 5 परतन आसता, हळद जावून लग्न जाता आनी मागीर 5 परतन, पूण हांगा वेगळोच कायदो। हांगा पयलीं 5 परतन आनी मागीर हळद आनी मागीर लग्न आसतलें। म्हणून हो माटो आमकां डिस्टर्ब करपाक हाडून घातला। तेंच्यांनी केल्यार चमत्कार, आमी केल्यार बलात्कार। तुम्ही जाणा गोंयकारां, तुमकां खबर आसा ह्या भिकणाकार बीजेपी सरकारान आमचे गोंय काबार